तुमकां हात जोडटा। आमी हो जो युनिटी मॉला खातीर जो लढो सुरू केल्लो आसा, आयज तारीख कितकी 11 जानेवारी 2026 ह्या गोंयच्या इतिहासान आमी चिमलकरांनी एक हिस्ट्री केल्ली आसा आयज, की म्हाका दिसता अशें गोंयान केन्नाच अशें जावंक ना की एका दिसा आमदाराच्या घरा कडेन, त्याच्या ऑफिसान, झेडपीच्या घरा कडेन आणि सरपंचाच्या घरा कडेन जो कितें हेंच्यांनी आमचेर अन्याय केल्लो आसा तेच्या खातीर आमी थंय वचून धरणां धरलीं। एकूच मागता, हो लढो आसा तो आमकां सगळ्यांक एकठांय मेळून सगळ्यांक आमकां लढचो पडटलो। ही नुसती सुरवात आसा। आमकां खबर आसा तुमी दर दिसा आयज 15 दीस जाले उपोशणाचेर आसा, हंगर स्ट्रायकाचेर आसा। आमकां खूब वायट दिसता, आमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक सगळ्यांक वायट दिसता की तुमकां आमच्या हें मागपा खातीर, हक्क मागपा खातीर हांगासर येवचें पडटा। तर एक परवां जें आसा, पुलीस बी सगळे आसा, पुलिसांक आतांच सांगता आमी की 13 तारखेर जे आसा आमी पंचायतीन वयतले। बाबा चड मातशो घट दर्यो बी घेवन या। आमी परवां येतले, परवां पंचायतीन वयतले, कित्याक सगळ्यांत व्हडली जी चूक केल्ली आसा ती आमच्या सरपंचांनी सेक्रेटरीन केल्ली आसा, कळ्ळें न्हू। ताका आमी जाप विचारपाक वयतले। ते दिसा तेंची फोर्टनायटली मिटींग आसा पंचायत बॉडीची। कशें आसा, लायसन आसा न्हू, दिवचें ना म्हणून तेंच्यांनी ठरयल्लें कोणी त्या दिसा, पण आतां परतें लायसन आसा तें कोणी दिलें, सेक्रेटरीन आनी सरपंचान दिलें। सो हो जो जाप जो आसा आनी तें जें कितें लायसन दिल्लें आसा तें स्क्रॅप कर, फाटीं घे, हें आमकां ते दिसा वचून आमी तें हें धरतले, धरना धरतना आमी सांगतले। परतून आनी एक दुसरो जो दीस आसा आमचो 13 तारीख जावन 14 तारखेर आमच्या कोर्टान जी केस आसा तेचेर निर्णय जातलो। कोणाच्या बाजून, आमच्या बाजून काय तेंच्या बाजून, सरकाराच्या बाजून तें कळटलें। पण तरी सुद्दां आमी ही लढाई सोडचे ना। समजा आमच्या बाजून ना येयलो निर्णय, आमी हायकोर्टान वयतले, तें सांगता। आनी समजा तेंच्या बाजून जर जालो, जावंक ना जर जालें जाल्यार ते वयतले, पूण लढाई चालू उरतली। पूण सगळ्यांत व्हडलें हांवें काल सांगलां त्या प्रमाणे एसेंब्ली 12 तारखेच्यान, फाल्यांच्यान सुरू जाता बाय, कळ्ळें। आमी 15 तारखेर जो आसा, आयज जे कोण हांगासर सगळे आमचे जे गांवचे सगळे आनी भायले सुद्दां जे कोण जमलेले आसा तांकां एकूच विनंती आसा, हात जोडून इतके दीस तुमी आमच्या बरोबर रावले, हजारांनी वयर आमचे 4 तारखेर मिटींग हे केली, तेज्या दोबरादान आमकां लोक जे आसा ते दिसा हांगासर हाडपाक जाय। खंय आमी सचिवालयाचेर जेन्ना वयतले तर हें करपाक, आंदोलन करपाक आमची सोयरी दायरी कोण आसा, कळ्ळें न्ही, तांकां सगळ्यांक सांगा। कित्याक जें कितें जातलें गांधी मार्गान जातलें, शांततायेन जातलें। आमी कसलीच मस्ती करचे ना, फक्त सरकाराक आमी दाखोवन दितले की तुमी आमकां गृहीत धरूं नाका, डोंट टेक अस ग्रांटेड। आमी आदिवासी लोक हे कांय कितें करूंक शकतले। आयज पर्यंत आदिवासी लोकांनी गोंयांत इतिहास घडयल्लो आसा, कित्याक आमी जे आंदोलनां करता तेका एक सिस्टम आसता, सगळी आसता, म्हणजे डिसिप्लीन आसता। तेन्ना हें जें आसा 15 तारखेचें आंदोलन जें आमी करतले पळय काय न्हू, सगळे मेळून तुमी जाणा आतां नावशे आनी हे बांबोळे आनी सगळ्या कडसून आमकां सांगलां की आमच्यांनी सगळे सपोर्ट आमचे येतले म्हणून। तेन्ना परतून एकदां आतां जालीं 2:45 जालीं बाय, आमचो थंयचो जो हें आसा तो चालू उरतलो बाय। कोणाक जमता, आमकां खबर आसा सगळीं थकलेलीं आसा, ज्या प्रमाणे थंयचें चालू उरतलें आमचें। आनी तुमकां सगळ्यांक हांव सगळ्यांच्या आमच्या तरणाट्याच्या वतीन जे वतीन हांव देव बरें मागता, देव बरें। एकूच सांगता की आतां मिडियाक रुदोल्फ फेर्नांडीसान बायट दिला, आमी ती पळोवंक ना, मात तेजी हिम्मत जावंक ना चिमोलकारांक आनी त्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक फेस करपाक। भितकुरो कसो भायर मिडियाक आपण सिलेक्टेड एक चॅनलांक आपण तो बायट दिता, जशें की काल तुमी पळयता तो 2-3 चॅनलांक तो घेवन वयता, आपल्यान ग्रावंड बांदलो, आपल्यान टॉयलेट बांदली, फ्लायओवर बांदलो, मागीर बसी धाडली। सो आतांच थंयसर सगळे तेणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला, ताका आमी फाल्यां परत उजरायतले। आनी सांगता हे महायुद्ध अशें सोंपचें ना। 13 तारीख फोर्टनायट मिटींग सगळ्यांनी येवचें। 15 तारीख जशें बावून सांगला, 15 तारीख एसेंब्लीचेर महामोर्चा, आमचो अंतिम लढाई। आनी हांगा स्ट्रायक जे आमी रेग्युलर करता ते आतां बसतले, कोणाक जर जमता तेंच्यांनी कंटिन्यू करचें। सो एकूच आमचो स्लोगन दिवन आमी काबार करया, आमकां नाका, आमकां नाका,
अजय जो आतां तुमच्या झेडपीन रिस्पॉन्स दिला तेजेर तुमचें कितें मत आसा? त्याच्यानी काय रिस्पॉन्स त्यांनी चांगला बीजेपीकडचे ते तिचे हे आसा ती बीजेपीची आणि सरकाराच्या विरुद्ध वयची ना तिने सांगला ते कन्सेंट करून कितें करतले आमकां कोणाकूच तेंच्यांनी कन्सेंट करूंक ना लेजरांक कन्सेंट करूंक ना ग्रामसभेक करूंक ना पीडीसी करूंक ना बीएमसीक करूंक ना कोणाकूच करूंक ना सो आमकां तर तिचे अपेक्षा कांयच ना कडे मेळपाक गेल्ले मग तो एज एक्सपेक्टेड ते जाल्या ते बीजेपी सोडपाक रेडी ना बीजेपीच्या वांगडाच रावतले आणि आमच्या वांगडा रावची ना